नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी झारखंडांतल्या पुलामो हांगा प्रचार सभा संबोधीत केली. ह्या वेळार तांणी सांगलें की आपल्या कारकिर्दींत आपल्याचेर केन्नाच भ्रष्टाचाराचो आरोप लागूंक ना, जाल्यार काँग्रेसीच्या चडशा फुडाऱ्यांचेर भ्रष्टाचाराचे आरोप लागल्यात. ते आपल्या फुडले पिळगे खातीर भ्रष्टाचार करतात. भारतांतले गरीब लोक मोदीच्या दुखांनी आपली आशा पळयतात अशें तांणी सांगलें. कांग्रेस के साजिदे मोदी के आंसुओं में अपनी खुशी ढूंढ रहे हैं. कहते हैं मोदी के आंसू अच्छे लगते हैं. ये निराश हताश लोग अब इतने कुंठित हो गए हैं. एक कहावत है, जाके पांव न फटे बिवाई, जाके पांव न फटे बिवाई, सो क्या जाने पीर पराई. कांग्रेस के शाहजादे की हालत वही है. गृहमंत्री अमित शाह हांणी काल म्हापशांत जाहीर सभा घेतली. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बंद पडिल्लो गोंयांतलो खण वेवसाय फुडल्या 2 वर्सांत परतून सुरू करपाची हमी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी दिली. तशेंच 4 जून उपरांत काँग्रेसीक देशभर काँग्रेस ढुंडो यात्रा काडची पडटली, कारण ते उपरांत काँग्रेसीन कोणूच उरचो ना अशें म्हण तांणी काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचेर खर टिका केली. गोंयांतलो खण वेवसाय सुरू करपा खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी फाटल्या कांय वर्सांत खर कश्ट घेतल्यात. तांणी सातत्यान दिल्लींतल्या आपल्या कार्यालयांत खेपो मारल्यात. ताका लागून आमी दोगांयनी हे विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. गोंयांतली 8 खण लिजां सुरू जाल्यात. हेर सगळ्यो खणी सुरू करून गोंयकारांक थाकाय मेळोवन दितले अशें तांणी सांगलें. ह्या प्रचार सभेक तांचे वांगडा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष तशेंच राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे, लोकसभा वेंचणुकेचे उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक, दक्षिण गोंयचे उमेदवार पल्लवी धेंपे हांच्या सयत मंत्री, भाजपा आमदार आनी पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. मैं आज ये प्रमोद हमारा थोड़ा शर्मिला आदमी है, आपको नहीं बताएगा. 10-10 बार यहां से सभी को लेकर दिल्ली आया है, मेरी ऑफिसों के चक्कर काटे हैं. हम दोनों साथ में प्रधानमंत्री के पास गए और माइनिंग ब्लॉक्स का ऑक्शन भी हो गया. 8 ब्लॉक आवंटित भी हो गए, एक में माइनिंग भी चालू हुई. और मोदी का गारंटी सुन लो, 2 साल में गोवा का पूरा माइनिंग इंडस्ट्रीज पहले की तरह धमधमाट कर चलने. उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी मध्य प्रदेशातल्या अशोकनगरात प्रचार सभा संबोधीत केली. ह्या वेळार उलयतना काँग्रेसीचेर खर टिका करतना सांगलें की जसो औरंगजेबान जाजिया कर लायिल्लो तशें काँग्रेस विरासत कर लावपाक सोदतात. कांग्रेस का मैनिफेस्टो भी आपने देखा होगा. औरंगजेब ने एक कर लगाया था, उसका नाम है जजिया कर. आज कांग्रेस भी अपने मैनिफेस्टो में जजिया कर की बात करती है. ये जजिया कर क्या है? जो उन्होंने विरासत टैक्स की बात की है. देखो, मोदी जी कहते हैं कि विरासत का सम्मान होना चाहिए, और दूसरी तरफ कांग्रेस क्या कहती है अपने मैनिफेस्टो में? कहती है हम विरासत टैक्स लगाएंगे. उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी आयज राज्यांतल्या मुखेल मुद्द्यांचेर भासाभास करपा खातीर एक राज्यस्तरीय जिल्ह्यांतल्या अधिकाऱ्यां वांगडा व्हर्च्युअल बसका घेतली. ह्या वेळार मुखेल मुद्द्यांचेर भासाभास जाली. ये हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती है, और चुनौती इस साल भी है. हर साल ये चुनौती होती है, इसका एक प्रॉपर मैकेनिज्म बने. हर साल इससे निपटने के लिए पहले से तैयारियां हों. और इस वर्ष की वनाग्नि के लिए हमने कहा है कि मुख्यालय से जितने भी सीनियर ऑफिसर हैं उन सबकी जिम्मेदारी तय हो, जिले के अधिकारियों की जिम्मेदारी तय हो, और साथ में सारे डिपार्टमेंटों के साथ कोऑर्डिनेशन करके इस पर अगले 1 हफ्ते के अंदर संपूर्ण नियंत्रण हो, ये आज सभी को कहा गया है.
उत्तराखंडातले मुखेल सचिव राधा रतुडे हांणी सांगलें की उत्तराखंडातल्या मुखेलमंत्र्यान ज्यो सुचोवण्यो दिल्यात ताचें आमी पालन करतलीं. चारधाम यात्रे खातीर सुरक्षे संदर्भात ह्या व्हर्च्युअल बसकेत भासाभास जातली अशें ताणें ह्या वेळार उलयतना सांगलें. माननीय मुख्यमंत्री जी ने दिए हैं उनका हम लोग 100% अनुपालन करेंगे. एक सप्ताह बाद फिर से हम लोग समीक्षा करेंगे कि आज जो निर्देश मिले हैं वो कहाँ तक उनकी कंप्लायंस हुई है. फॉरेस्ट फायर्स के लिए सभी लोग मिल के काम करेंगे. जन जागरूकता पे विशेष ध्यान दिया जाएगा क्योंकि लोग जो आग लगाते हैं आप सभी के माध्यम से सभी निवासियों से उत्तराखंड के कि कोई भी आग ना लगाए. देशातल्या लोकशायेच्या राखणे खातीर इंडिया आघाडीच्या उमेदवारांक मतदान करात असो उलो काँग्रेसीचे ज्येष्ठ फुडारी शशी थरूर हांणी शुक्रार दीस मारलो. काँग्रेस भवनात आयोजीत पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे, प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर, उपाध्यक्ष सुनील कवठणकर आनी सरचिटणीस विजय भिके ह्या वेळार हजर आशिल्ले. सरकार तपास यंत्रणेचो वापर करून विरोधकांक लक्ष करता अशें तांणी मुखार सांगलें. People of Goa cherish the values of the Indian Constitution and of Indian democracy, which we have been very proud to have built up since 1947. In these 76 and a half years, India has gone through very, very important challenges. We have made a lot of progress in some areas, and sadly, we are seeing setbacks in others. One of the major dangers we see today is to our democracy. We have seen in the last few years, under BJP rule, an attitude of one party wishing to dominate everything in this country. There has been the hollowing out of the autonomous institutions provided for in the Constitution. There has been a weaponization of investigative agencies, selectively targeting opposition politicians. इंडिया आघाडीच्या ह्या पत्रकार परिशदेंत माणिकराव ठाकरे हांणी भाजपाचेर टिका करतना म्हळें की देशांतल्या आदिवासी खातीर तांणी चड कांयच करूना. आदिवासी अशें संबोधन करपा बदला तांणी तांकां वनवासीच थारायले. बीजेपी गव्हर्नमेंटने कधीही आदिवासींना न्याय देण्याचा कधीही प्रयत्न केला नाही. त्यांनी सुरुवातीपासूनच आपली भूमिका आदिवासी विरोधी अशा प्रकारची भूमिका संपूर्ण देशामध्ये आपण सर्व स्तरावर पाहतोय. तर आदिवासी हा पहिला नागरिक या देशामधला जो हक्क असलेला जो नागरिक आहे तो आदिवासी आहे. परंतु त्यांना आदिवासी म्हणण्याच्या ऐवजी वनवासी हा शब्द त्यांनी सुरुवातीपासून वापरलेला आहे. रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू आणि गुजरात टायटन्स या पंगडामध्ये इंडियन प्रीमियर लीगची 52वी मॅच आयज जातली. हो खेळ एम चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर सांजे 7:30 सुरू जातलो. अहमदाबादेत जाल्ल्या फाटल्या मॅचीत विराट कोहलीन बेंगळुरूच्या जैताचें मुळावण घाल्लें. काल मुंबय इंडियन्स आड वानखेडे स्टेडियमाचेर जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्सान झणझणीत जैत जोडले. मिचेल स्टार्काच्यो 4 विकेटी आणि हेर बॉलरांकडल्यान मेळिल्ली 7 हाजे नेटार कोलकाता नायट रायडर्सान 24 धांवड्यांनी जैत जोडले. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया आयज सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.